म्हजें नांव मेलवीन आनी तुमी पळयतात गोवा नेचर रिपेर आनी आयज हांव म्हज्या फ्रेंडार फार्मार येयल्लो आसा. ओके, तेणी जायते भशेन फ्रुट्सां प्लांट्स लायल्ले आसा आनी हांव तुमकां आतां तेगेले जे प्लांट्सो एक स्पेशल जे आमच्या गोंयांत जाता म्हणून तुमकां दाखोवपाक सोदता. ते लिची. ओके, सो ही तुमी पळोवपाक येता ही लिची, ही चोय ही फुल्ल लिची चोय चयल्या, ही लिची, ही रामबुटान लिची, ही रामबुटान लिची. हे म्हगेले फ्रेंडार हे बीन केपेंच आहा. हें झाड जें आसा न्हू लिचीचें केपें आसा, पूण तेगेलें न्हू चान्नी चड सगळे चान्नी हायन उडय कोलान उडयता तेजे सगळे चान्नी हायन उडयताय. लिचीचे तेगेले भरपूर लागले आसा. सो फूल आख्खें झाड भरोन तेगेले लिची लागल्या. पूण हें चयल्या तुवें सगळे तेगेले छान्नी ह्यो सगळ्यो हायन उडयताय. कित्याक चोय तेजे कडेन जायती फ्रुट्साची प्लांट आसाय, जायती कळ्ळो. आनीक हिंगा पळोवपाक येता चोय सगळे फूल छान्नीन हायला. लिची चयल्या खूब लिची लागली आसा, जायती लिची लागल्या. पूण कितें आसा हे सगळे छान्नेनी हायला. लिची झाड पळयलां तुमी ह्या भाशेन कितको आसा तें हेंचो तोंडलेली ही आतां जाताय. आनी हिंगा पळय ही सगळी हुंदरांनी आनीक हेणी चड सगळी चान्नेनी, ही सगळी चान्नेन हायले लिची. आमच्या गोंयांत ही लिची आसा, तुमी सगळ्यांनी लिची लावची. आमच्या घरा कडेन म्हज्या फार्मार हांवें लिची लायल्ली आसा. आमच्या आनीकूय लिची झाड आसा थंय फूल लिची. ओके, सगळे लिची जर लागलेली आसा जाल्यार ही आतां लिची लागता. तुमी बी तुमच्या फार्मार तुमी लिची लावची. तुमची झाड आसा, जागा आसा, तुमी हे भाशेन लिची लावची. चलया न्हू कितली लिची लागलेली आहा ती, भरपूरशी लिची लागल्या. ही आतां लागता मागीर पिकतली. आतां ग्रीन आसा मागीर स्लोली येल्लोश जातली, मागीर फुल्ल रेड जातली. कळ्ळो, ही फुल रेड जातली. ही रामबुटान लिची. आमच्या गोंयांत लिची जाता आनी तुमी सगळ्यांनी लिची रोवची. थंय ही लिची झाडां ही फुल्ली लिची, रामबुटान लिची. तुमकां आत्तां हांवें थिंगा पिकलोले दाखयली चोय. ही सकाळची कितली लिची पडलेली आसा. आनी ही चोय हे भाशेन कलर येता. ओके, मागीर येल्लोशी येता, मागीर फुल्ली रेड कलर, मागीर फुल्ली ऑर रेड कलर जाता. हे भाशेन फुल्ली रेड येता. कळ्ळो, फूल मागीर आको स्लो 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 रेड जायत रावता. तुमी बीन हे भाशेन प्लांटां लावची. ओके, ही जी लिची जी आसा न्हू ती आमच्या गोंयांत लिची जाता. ओके, रामबुटान लिची म्हणटा ती वरायटी आसा. भायल्यान ताका काटे काटे केस केस आसता, ती आमची गोंयांत लिची जाता. आनी भरपूर जायत कडेन लोकांना लिची रोयल्ली आसा, जायते कडेन जाल्ली आसा. म्हज्या फार्मार लिची हांवें रोयल्ली आसा. ओके, रोयता न्हू जाल्यार भरपूर प्लांटां रोवची. एक एक दोन दोन प्लांट रोवची न्हू, व्हडले फार्म करचे. कित्याक तुमी मागीर तुमी मुखार विकपाक, ओके, तुमी बिजनेस करपाक तुमी तेश कोन चिंतपाक जाय. ओके, प्लांटा पळोवन रोयता पूण त्या प्लांटांतल्यान म्हाका प्रॉफीट कितें येतलें. ओके, तेश कोन तुमी चिंतून प्लांटां रोयली न्हू जाल्यार तुमी टेक केअर तांचे केअर घेवपाक तुमी चड पावतले. ओके, कित्याक तुतल्यान तुमकां तुमचें इनकम जनरेट जाता. तेन्ना तुमी तेजें काम चड करपाक लागतलें. हे भाशेन तुमी प्लांटां लावची. आनीक आतां जून म्हयनो आसा 2026. ओके, तुमी सगळ्यांनी प्लांटां लावची. जी सगळी फ्रुट्साची प्लांट आसा तुमी सगळी लावची. म्हज्या फार्मार तुमी कोणाक येवपा जाय पळोवपाक जाल्यार तुमी पळोवपाक शकता. ओके, म्हज्या फार्मार सगळे भशेन फ्रुट्साची प्लांटां आसाय, तुमी येवचे. आनी तुमकां हांवें दाखयल्या आतां लिची पळयला, ही लिची चोय ही सगळी लिची. तुमी येवचे आनी ह्या जाग्यार तुमी पळोवचे. म्हज्या फार्मार जाल्यार फार्मार येवचे, वा म्हज्या फ्रेंडार जाग्यार आसा हे